गोय तशेंच संवसारभर फामाद आशिल्ल्या बांबोळेच्या खुरिसाचे फेस्त आयतारा व्हडा उमेदीन आनी भक्तिभावान मनयले। हजारांनी भाविक फेस्ताक हजर रावन खुर्साचे बेसाव घेतले। बांबोळेचो खुरीस हो एक मागण्यांचो जागो। वेगवेगळ्या धर्माचे लोक साबार आंगवण्यो करतात आनी तांच्यो मागण्यो लेगीत पुराय जातात। आयतारा बांबोळेच्या खुर्साचे फेस्त व्हडा उमेदीन मनयले। पळयात काय भक्तिमय खीण। खुर्साची परब आमी मनयता तेन्ना आख्खे गोंयकारांक आमी फेस्ताची उनुनीत पोरगी दिता। हो अजपांचो उत्सुऱ्यांचो खुरीस आमकां स्फूर्ती दिता। आमी दिसा दीस पट्ट खुरीस घेवन जेजूचो पाटलाव करू। सगळ्यांक फुलांच्या खुर्साच्या फेस्ताची परबी आयज आमचो होलीशायनचो आसा फुलांचो खुर्स आसा तेजो सगळे आमी फेस्त आवडटा आनी गोंयभरांतले सगळे समाजाचे लोक जे आसा ते हांगा जमता आनी एक खूब पवित्र स्थान आसा कारण कितें आमी मागणी करता ह्या फुलांच्या खुर्सा कडेन ती मागणी पुराय जाता। ही आयज सगळ्यांची जी हे आसा काळजांतल्यान लोक हांगा मागणी करपाक येता आनी ती मागणी पुराय जाता म्हणून हे फेस्त सामके फामाद आनी म्हाका दिसता अशेंच आमी एकचारान आनी एकवटान हे फेस्त मनोवपाक जाय वांगडात आसपाक जाय आनी सगळे आमी पळयता भावीक आतां सकाळच्यान सुरवात जाल्ली ती सांज पर्यंत कंटिन्युअसली आसतले तशेंच आतां जे मीस आसा ते सोंपलेले आसा अशी सांजेच्या वेळारूय मीस आसा सो हे आमी समाजाक सगळ्यांक एकठांय जावन हो फुलांचो खुरीस जो पवित्र स्थान आसा हेजो मान राखून आमी हे फेस्त मनोवपाक जाय। फुलांचो खुरीस हो खूब महत्वाचो आसा आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सी पुरतीच न्हू आख्खे गोंयभरांत कारण एक सगळ्यांकून पवित्र स्थान आमी मानता हो फुलांचो खुरीस आनी सगळे धर्माचे आनी सगळ्या समाजाचे लोक जे आसा ह्या फुलांच्या खुर्सा कडेन मागणी करपाक येता आनी ती मागणी पुराय जाता। ही खूब आमकां भावार्थाची गजाल आसा आनी ही भावार्थाची गजाल म्हाका दिसता आमच्या मतदारसंघानूच न्हू आख्खे गोंयभरांत जेन्ना आमी हे सायडीन पासार जाता जावं ते साऊथ गोंयचे जावं ते नॉर्थ गोंयचे सगळे लोक हांगा फुलांच्या खुर्सा कडेन मागणी करपाक येता। आमी माजोर्डासून येयले आनी आमी जायते बाबाक भुरग्याक लागून मागताले आमी हिंगा जायती पाटी हिंगा पास जाता थिंगा रोज आयकून वयताले आमगे मागीर जायत वर्सांनी एक भुरगो जालो मागीर तो भायर पडून गेलो सांग आनी एक जालो तोय 5.5 म्हयन्याचे भायर पडून मागीर एक वर्सान मागीर आनी एक बाब जाला आमगेलो जायती मागताली आमी हिंगा मागीर आतां आमगे आंगड आनी बाब जाला आतां ताका 1 वर्स जायन गेला हय आतां खुशी आहा एकदम खुशी आसा। देव को मागतालो ते आमकां भुरग्यां लागून एक देणे फाव केल्या पुरो तो जायते जाणां भुरग्यांचेर देणे आनी कसली कामाची गरज बी आहा जाल्यार बांबोळेचो खुरीस दिता आनी कामां सगळ्यांची जातात बरी करून। गोवा 365 खातीर विलियम रॉड्रिगीस, समरिता खणगांवकार आनी संगीता ओली।